मडगांव गार्डनान फ्री स्टायल झगडी जाली आणि ताजो व्हिडिओ सध्या सगळीकडे सर्क्युलेट जाता. मडगांवकारांनो जायात जागे अशेंय काही जाणांनी म्हळें. तांकां हांव सांगपाक सोदतां की मडगांवकार आमचे जागेत आसात. मडगांवकार सगळे पळयतात, सगळे आयकतात आनी सगळे उलयतातूय बी. मडगांवच्या आवाजान जेन्ना म्हजें मडगांव म्हजें गार्डन ही कॅम्पेन चालू केली तेन्ना आमचे मडगांवकार उलयले. सोपो विशयाचेर आमचे मडगांवकार उलयले. रेंट कार नाका ह्या विशयाचेर आमचे मडगांवकार उलयले. आतां मडगांवचो आवाज फाटलीं 2 वर्सां जालीं. मडगांव जे हे लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाला, इलिगॅलिटीज आनी इरेग्युलरिटीज ज्यो हांगा चल्ल्या, जॉब स्कॅम, करप्शन आनी डिफेक्टर आमदाराचे जी दादागिरी हांगा जी मडगांवान चल्ल्या ताजेर फाटलीं 2 वर्सां सरकारा कडेन जाप मागता. आतां प्रश्न असो पडटा की जेन्ना गार्डनान ही फ्री स्टायल झगडी जाली तेन्ना मडगांव म्युनिसिपालिटीचे सेक्युरिटी गार्ड खंय आशिल्ले? कित्याक जी आरटीआयची उत्तरां तांच्यांनी आमकां दिल्या तातूंत क्लियरली सांगला की मडगांव म्युनिसिपालिटीन थंय तांचे सेक्युरिटीज आसता म्हणून गार्डनान. आतां जेन्ना गार्डनान 2 स्टोरेड बिल्डींग येवपाची आशिल्ली तेन्ना आमी ओपोज केले आनी मडगांवकारांक जेन्ना गार्डनाचो प्लॅन दाखोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमचेर पुलीस कंप्लेन करपी हो मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर हाणें आज कोणाचेर कंप्लेन केल्या? कित्याक म्युनिसिपालिटीचो सेक्युरिटी गार्ड गार्डनान नासप हाचो डायरेक्ट जबाबदार मडगांव म्युनिसिपालिटीचो सीओच जाता. म्हणटकीर हांव ताचे कडेन मागता की सगळ्यान पयलीं आतांचे आतां ताणें आपल्याचेर स्वताचेर कंप्लेन करची. इनफ इज इनफ. आनी आतां मडगांवचो आवाज प्रत्येक मडगांवकाराक वचून मेळटात, घराघरांनी वचून मेळटात आनी एक क्लीन आनी ग्रीन आनी सेफ आनी सेक्युअर मडगांव करपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा ताजेर आमी एक एक पावल मुखार मारतात. आमकां सगळ्या मडगांवकारांचो तुमचो सपोर्ट जाय, साथ जाय, आवाज जाय आनी आशिर्वाद जाय.